हांगा हांव पूर्णपणे निशेध करता. हे एका धाकट्या भुरग्याक धाकटो भुरगो म्हणटा हें सोबना. म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टीचो जो मेंबर आसा खुबश्यो गोश्टी आमच्या सिनियर लिडरा कडल्यान शिकपाची गरज आसा. सगळ्यात पयलीं म्हणजे जी एज फॅक्टर आशिल्लो थंय म्हणजे मनीस थंय त्या दिसा CCTVन गेल्ले तांकां अशे पद्दतीन ट्रिटमेंट करप हें सामकें चुकीचें आशिल्लें. आनी मागीर आपल्या डिफेन्सान जे रितीन तो सांगपाचो प्रयत्न करता की कसिनोज हे ताज्या अंडर येना, हे गव्हर्मेंटाचो विशय. ताचो बापूय म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान आसा आनी मंत्री आसा. तो थंय कॅबिनेट मिटींग ज्यो जाता थंय हे सगळे कसिनोचे विशय ताका परमिशन दिवपाचे विशय जे अन्य डिपार्टमेंटाचे आसा ते डिस्कस जाता तेन्ना मंत्री म्हणून आनी पणजेचो आमदार म्हणून तो कितें थंय भिकणां खावपाक बशिल्लो आसता. जर ताका खरेंच कन्सर्न आसा जाल्यार ताणें थंय ओपोज करपाची गरज आसता. कसिनोचो इफ ही वॉज सिरियस अबाउट 100 days जाल्यार प्रत्येक कॅबिनेट मिटिंगेक ताका ऑपॉर्च्युनिटी आशिल्ली तो ओपोज करपाक वेन ही हॅज नॉट अपोज्ड बिकॉज देर इज समथींग सम हिडन एजंट बिटवीन द कसिनो लॉबी एंड मे बी ही. दुसरो विशय ताणें काल एक स्टेटमेंट केला आमदारान पणजेच्या की आपूण आमदार जायना फुडें कितें तरी गेलो आनी आपल्याचेर कसल्यो केसी घातल्यो आनी कितें असो तिणें स्टेटमेंट केलें. तो थंय गेल्लो कदाचित प्रॉब्ली आपल्या हॉटेलाचे रूम कसिनो लॉबीन विकपा खातीर आसतले. जर खरेंच इंटेन्शन आशिल्लें जाल्यार खुबश्यो गोश्टी करपाक जाताल्यो. सामकें सोंपी हांव विशय सांगता, सोंपो विशय. हें जें स्ट्रिमलायनींग ऑफ जे ट्रॅफीक आसा म्हणजे टॅक्सीज आमी पळयता कशे पद्दतीन उब्यो आसता. एक लायन पार्किंगेची आसता तेन्ना दुसरी लायन तिसरी लायन जाता. फाटल्या सगळ्या पब्लिकांक त्रास जाता. हांगा ट्रॅफीक पुलीस घालून किंवा CCTVचो स्टाफ घालून हें स्ट्रीमलायन करूंक शकनाशिल्ले. हें हांव मेयराकूय विचारूंक सोदतां आनी ताच्या बापायकूय विचारूंक सोदतां तो मंत्री आसा. ट्रॅफीक पुलीस तुज्या कंट्रोलान ना. जाय जाल्यार एका दिसा भितर हे ट्रॅफीक मनीस ट्रॅफीक पुलिसूच आमी वापरून आमी सॉल्व करपाक शकता. जे रितीन आमचे सावथ गोंयचे लोक जाणटे सगळे तांच्या दारान जे रितीन ज्यो गाडयो दवरलेल्यो आसता हे एका दिसाचो हो विशय. जर तो वील आसा करपा खातीर जाल्यार ह्यो सगळ्यो गोश्टी जाता. आज आमचो जो कितें प्रयत्न आसा आतां ह्या कावन्सील इलेक्शनान झगडपाचो तो डेफिनेटली आमचो आसतलो. आनी ह्याय लोकांक हांव आश्वासन दिता की CCTVच्या परव्यून ज्यो कितें गोश्टी येता आमचो कावन्सील जालो बाब सुरेंद्र फुर्तादो सारकिल्लो मेयर आमकां जाय पणजे शहरा खातीर. आमी डेफिनेटली ह्यो सगळ्यो गोश्टी जाता तितक्यो बेगीन करतले आनी हे म्हज्या पणजेकारांक आनी ताळगांवकारांक उतर. मी परते 8 ते 10 म्हयन्यांनी तुमचे कडेन मतां मागूंक घेतले. सो हें न्ही की आमी जस्ट तुमकां इलेक्शना खातीर कितें फट उलयता. इट इज नॉट अबाउट 100 days प्रॉमीस. वी वील इम्प्लिमेंट इट वॉट एवर कम्स अंडर द परव्यू ऑफ CCTV. If our panel is elected under the leadership of Surendra Furtado, we will ensure that everything will be streamlined. पण एक पयस जाल्यार आमी पर्रीकारान जेन्ना हे कंटिन्यू दवरले लायक रिन्युवला तेंगे कसिनोक दिली तेन्ना यू आर ऑल्सो पार्ट ऑफ BJP आशिल्लो न्हू तुमी. खुबशा डिबेटींग होच विशय करपाक हांवूय गेला आसतलो. आज वाल्मिकी बाब आशिल्लो म्हजो मित्र. रायट फ्रॉम माय चायल्डहूड ही इज माय फ्रेंड. वी हॅड एम्पल डिबेट्स ऑन दीस. ही जी आतां बोट फुडें हाडल्या ती जेन्ना हाडिल्ली तेन्ना एज अ स्पोक्सपर्सन ऑफ भारतीय जनता पार्टी आय वॉज देर ऑन मेनी TV चॅनल्स डिफेंडींग इट. पण आज हें इतकें जाल्लें आसा की म्हाका आज दिसता की म्हजी ही चूक आशिल्ली. ही चूक हांवें मोठी केल्या आनी ही रेक्टिफाय करपाचो आतां टायम आयिल्लो आसा. सो सगळ्या गोंयकारांक आतां एकठांय जावपाचो टायम आसा, रस्त्यार देंवपाचो टायम आसा आनी ज्यो गोश्टी ज्यो चुक्यो पयलीं जाल्या त्यो डेफिनेटली जाग्यार घालपाचो वेळ. पूण आतां म्युन्सिपालिटी इलेक्शनाक आसा तेंच्यांनी आजून कॅन्डिडेट डिक्लेअर करूं ना आनी तुमी खंय तरी डिक्लेअर करपाचें आशिल्लें पूण तें डेफिनेटली आमच्यो ज्यो गोश्टी आसा त्यो बेगीन डिक्लेअर जातल्यो सो तुमकां आमी कळयतले. उत्पल तुमी सगळे वांगडा येवन एक पॅनल अशें घालताले पण डेफिनेटली ओवरऑल 30 हितून तुमी घालताले. दिसाच्या दिसूय वॉर्डांनी आमचे कॅन्डिडेट. BJPचो कॅन्डिडेट फायनल तेंचे कॅन्डिडेट फायनल जायना तुमचे फायनल जायना. तांचेर म्हाका कांय उलोवपाचें ना आनी आमचे फायनल जायना असो न्ही. आमचे खुबशे कॅन्डिडेट्स पळय एक पयलीं तुमी समजून घेयात आमकां नोटिफिकेशन हेचेरूच कळ्ळां रिजर्वेशन कितें तें. खरेंच तांकां 1-2 म्हयने पयलीं खबर आशिल्लें वॉर्डूय कितें आसा तें आनी रिजर्वेशनूय कितें आसा. आमकां रिजर्वेशन कळ्ळ्यार 8 दीस जावना. सो डेफिनेटली आमकां तितको मातसो एक बफर लागतलो टायम.
ऑलमोस्ट जाल्ली आसा कांय खंय एक थोड्या वॉर्डांनी थंय वयर सकयल जाता थंय आमचें चालू आसा काम आनी योग्य वेळार आमी सगळे अनाउन्समेंट सारके योग्य पद्दतीन करता. बाबुशान अजून पॅनल तुजेर डिक्लेअर करूना तुका दिसता की तुमी सगळे एकठांय येयला खंयतरी म्हाका ताजेर कांयच उलोवपाचें ना ताणें ताका कितें करपाचें आसा ताका करूनी. म्हाका खात्री आसा की 15+ कॉर्पोरेटर आमच्या पॅनलाचेर निवडून येतले आनी अशा सारकिल्लो जो नागरीक आसा प्रतिश्ठीत नागरीक आसा तो असले मेयर आमकां फुडें मेळटा. Surendra, do you think that as a mayor that whatever statement that MLA made that is behind the PGM mayor, you can elaborate on this? See, What CCP can do? when I was the mayor, we had taken up the issue of casino in a very strong way. Resolutions were passed. But then commissioner said that casinos come in the sea, in the river. We have no powers except the officers. So you see my note where I said to Sanjay Dodri, if that is the case, seal the thing. Don't give the licenses. किंवा कोण साधो मनीस शटर घालता तो न्यू तेजी शॉपाक जाल्यार तुमी रोखडे नोटीस धाडटा स्टॉप वर्क म्हणून. So notice हे पणजे गोंय पळय म्हणटा न्हू ते गरीब लोकांचे न्हू हे गरीब लोक जे स्टँड इन द क्यू लायनीन रावता वोटींग करपाक न्हू हे कोण व्हडले आतां कोण बिजनसमॅन येयल्या न्हू ते वोटिंगाक रावना. पूण फायनली कितें पूण हांव मागता आमचे सगळ्यांचे आमचे इश्ट फ्रेंड आख्खे गोंय जे आहा तेमचे पणजे रिलेशन आसा फ्रेंड्स आसा हां तेमी तेमकां कन्विन्स करपाचें की आमचे पॅनल निवडून हाड म्हणून. आनी एक विशय तुमचे कडेन काडटा म्हणटा तो काल आमदाराचो स्टेटमेंट आयलो की पणजेच्या धंदेवाल्यांक विचारा पणजे जे बिजनसमॅन आसा तांकां सगळ्यांक विचारा म्हणून. हांवूय एक सादो बिजनसमॅन पणजेचो आनी कितकीशींच वर्सां 1980 पासून आमी हांगा धंदो करता. कसिनो येवच्या पयलीं हांगा बरे धंदे चलताले आनी फुडेंय बीन बरे धंदे चलताले. आतां आमी पळयता फाटल्या 7 वर्सां स्मार्ट सिटीचो जो विशय हाणें सामको जो पाड घातिल्ले रस्ते आनी सगळें मेस करून उडयलां ताच्या खातीर मॅसीव ट्रॅफीक कंजेशनूय हांगा जाता आनी ट्युरिस्ट कोणूच सिटीन येवपाक सोदिना. आज जो धंदो ना लोकांक पळय इज बिकॉज ऑफ द बॅड मॅनेजमेंट बाय युअर गव्हर्मेंट. लोकांक 18 जून रोडा सारकिल्ली जी बरी शॉपिंग स्ट्रीट आशिल्ली गर्दी पडटाली हांगा ट्युरिस्टांची. आज ट्युरिस्टांक येवपाक भितर वाट ना. आपली गाडी पार्क करतो जाल्यार पार्किंग करपाक जागो ना. हे सगळें तुमच्या मिसमॅनेजमेंटा खातीर. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी जाग्यार घालपाचो आमचो मोठो प्रयत्न आसतलो. वी वील एन्श्युअर दॅट द लॉस्ट ग्लोरी ऑफ पणजी एंड 18 जून रोड स्पेशली जे रितीन ट्युरिस्ट ज्या प्रमाणान ट्युरिस्ट येताले ते कितें हांगा येवन धुमाकूळ जाल्ले नाशिल्ले. ते येताले आपले शॉपिंग जें कितें आसा तें करताले. पणजे चर्चीन थंय बरे त्या स्टेप्सांचेर बरें हें करताले मारुतीगडार वताले आमच्या महालक्ष्मी देवळान वताले. ते हांगा कितें आतां फक्त हांगा आमी पळयता की स्पा आनी मसाज टुरिजम असलें चलना. हें कितें चलयलें. सो हें आमदाराचो टोटल फेलियर. आतां कितें आय एम सॉरी आनी हांवें हें करून हें असलें कांय जावपाचें ना. आतां लोकांनी शाणें जावपाक जाय. आतां कितें पळय तें कितें टीव्ही फ्रीज वॉशिंग मशीन पत्रे घालून दितले पेंट मारून दितले हे सगळें असलें हांकां बळी पडनाका. एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी म्हणना हांव ही लास्ट ऑपॉर्च्युनिटी म्हणटा. दीस इज द लास्ट ऑपॉर्च्युनिटी टू सेव पणजी. हाजो पूर्णपणे उपयोग करून घेया आनी एक बऱ्या कॉर्पोरेटरांक जे तुमच्या खातीर झगडटले तुमच्या खातीर उलयतले थंय मेयरा फुड्यान फातर कशे बसतले असले कॉर्पोरेटर आमकां फुडें नाका. थँक्यू. फाल्यां परवा आमचें अनाउन्समेंट जाता तेन्ना तुमकां सगळ्यो डिटेल्स दिता. थँक्यू. 2 दिसां भितर अनाउन्स करतले. फाल्यां आमी पयलीं आमचे कांय गोश्टी अनाउन्स करता तेन्ना तुमकां कळयता सगळें. थँक्यू. थँक्यू. काडली